खेरीत भाषेन आमच्यो अदमीक पिडा आनी आमच्यो दुस्मान केळ्यो काडून उडय बापा. ह्या गोरब्यान रावतल्या सगळ्या वांगड्यांक एकामेकाच्या मोगान सांबाळ, सगळ्या वायटांनी तांकां निवार आनी सदांच तांकां खुशाल दवर म्हूण सायबिणीची मुजतीन मागुया. मारियेचे नमानाचे मागणे जेजूचे आनी आमची माय मारिये, आयज तुजी भेट आमच्या गोरब्यान जाता ती पुरोवन आमकां खुशालकाय भोगता. ही तुजी मुर्ती ह्या घरान हाडून आमी आमचो गोराबो तुज्या पुताक भेटोवंक सोदतात. एलिझाबेथागे 2 वरां वचून तुवें मारिये ताच्या घरांतली पिडा काडून तांकां खुशालकाय हाडली. ते गोराब्याक जेजू दिलोय. आयज ह्या गोराब्यांतले सगळे वायट पयस कोर. किरीत भाशेन कोणाचो राग वो दुस्मान काय आसा जाल्यार ती सोपोवंक ह्या गोराब्याच्या वांगड्यांक बोल दी. तेच भाशेन ह्या गोराब्यान सदांच मागणी आसूं. जण एकल्याक आपले लागीं घडटा ते पोरी एकामेकाची सेवा करूंक तूंच तांकां शिकोय माये. घरांत भुरगीं आसत जाल्यार तुज्या गोपान मारये ह्या गोराब्यांतल्या भुरग्यांक सांबाळ. तुज्या सांगाताक आनी तुज्या घरान नाजारेत गांवांत जेजू पिरायेन कुडीन आनी गिन्यानाक वाडलो. तेच भाशेन ह्या घरांतली भुरगीं पिरायेन गिन्यानान आनी गुणांनी वाडोवंक तूंच आमकां आदार दी. आपले आवय बापायक आनी वडिलांक हीं भुरगीं खालती रावं शिकोवन आनी तांचे उतरा प्रमाणे चलूं शिकोवन घरांतली परदेसान आसत जाल्यार परदेसान वावर कोत्तोल्या आमच्या घोरच्यांक तूंच राख आनी सांबाळ सायबिणी. तांच्या वावराक लागून आमचो घोराबो बरे भाशेन जियेता. जरूय कुडीन ती पयस आसात तरी आयज आमच्या मागण्यांनी ती आमकां भोव लागीं आसात सायबिणी. तांकां बरी भलायकी दी आनी एक दीस तांकां परत आमचे मदें हाडून आमकां सगळ्यांक खुशाल कर. मारिये तुवें कोण पुरी एलिझाबेथीगेर बापाक वाखाणली आनी तिचे 3 म्हयने सेवा केली. ती तुजी मुर्ती आमकां उगडास कोत्तली. तेच भाशेन आमी म्हणटांव म्हजो आत्मो सर्वेश्वराक वाखाणटांव, कित्याक ताणें म्हजे सोबे आमचे घराब्या सोबे गोड गोड वस्तू केल्यात. हेच भाशेन बापा सदांच दीन वाचूंक आमकां शिकोय मारिये. आमच्या बापा सर्गीची अर्चना पवित्र आमच्या राजांच्या यांची जशी सरकार जाता तशी संवसारात मान मेरे कृपण पिले सर्विस पोर्ट ताई चाव श्रम देश दो अंश दो जॉब चीज मगर मेरे देवाची मैं अम्मा